प्रितीच्या भावणीनो तुमका सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचे शुर्तमान जावन आसा जुवाचो 15 विस्फोर वोड 1-8 फुडल्यान जॉन चॅप्टर 15 वर्सीस 1-8. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. हांव खोरी दाख वेळ आनी म्हजो बाप उलवाडी. म्हजे सोवें रिगलोलो ना जावन फळां दिना तो दोर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दोर एक फांटो ताणें उदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंडटा. हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरा उर्मी तुमी नितळ जाल्या. म्हजे सोवें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोवें. जशें एक फांटो दाख वेळींत रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचेच उस्तुमी फळां दिवंक जायना, तशेंच तुमी म्हजी सोवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जाय. हांव दाख वेळ तुमी जी कोण म्हजे सोवें रिगून रावता आनी तांचे सोवें हांव रिगून रावता कित्याक म्हजे विरेत तुमच्या कांयच करूंक जाय. म्हजे सोवें रिगून रावना ती एका उडयल्ल्या असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात. तुमी म्हजे सोवें रिगून रावश आनी म्हजी उतरां तुमचे सोवें रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तुमी सुबा फळां दिवची आनी म्हजे शीस तुमी जावचे आतू म्हज्या बापा मोहिमा. प्रितीच्या बाबणीन आयचें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत जेजू म्हणटा तो खोरी दाखवेल आनी ताजो बाप कुलवाडी. आनी फुडें कितें म्हणटात दुसरे ओडीन, म्हजे सोवें रिगलोलो नांव जावन फळां दिना तर एक तर तो दोर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दोर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंडटा. बाबणीनो आमी जाणू की कोण झाडां रोवता तो कोण लायता तो जाणो की एका झाडाक बरें फळ दिवंक जाय जाल्यार ताका त्या झाडाक ताचे खांदे वा ताचे जे झाडाचे मुळां बरी आहात ती सारकी आसूंक जाय, ते फांटे सारके आसूंक जाय. आनी आयज जेजू म्हणटा तो दाखवेल आनी आमी जे ताचे भावार दवरता जावन आसा फांटे. म्हणटच भाव भयणीनो जेन्ना एक फांटो एका फांट्याचे सदांच फळां येता तो फांटो एका झाडाक चिपकून रावना जाल्यार वो त्या झाडा कडेन झाडा बरोबर ना जाल्यार तो फांटो केन्नाच फळां दिवंक पावचो ना. आनी जेजू म्हणटा जेन्ना आमी ताका रिगून रावता ताका चिपकून रावता आमी आतां फळां दिवंक पावता. म्हणटच भाव भयणीनो जेजू आमच्या जिवितांत ना जाल्यार आमच्यान फळां दिवंक जायना. आमच्यान खूब बरीं कामां करूंक जाता. आमच्या हिस्पान जी कामां आमी करता बरें काम करता आमी सजमदांव की खरेपणी आमी खूब वावर करता देवाच्या राजान. आमी सजमदांव की आमी जे कामां करतात की देवाक ती मानतात म्हणून. पूण भाव भयणीनो आयज जेजू आमकां शिवर्तमानान सांगता की जेन्ना आमी ताका चिपकून रावता म्हणजे आमी ते फांटे आनी तो दाखवेर तेन्नाच की आमच्यान बरीं फळां दिवंक जाता. म्हणटच भाव भयणीनो आमी जेजू कडेन चिपकून रावंक जाय जाल्यार कशे भाशेन आमच्यान रिगून जावं जाता ताच्या उतरा वरवीं. जेजूचें उतर जावन आसा जेजूचें उतर जावन आसा ती दाखवेळ आनी आमी जे बावार दवरता त्या उतराचेर आमी फांटे जाता. आमी जेजूच्या उतराचेर बावार दवरिना जाल्यार आमी कसलें देवस्पण करूं कितलें मागणें करूं पूण आमी देवाच्या उतरान रिगून रावना जाल्यार आमी केन्नाच फळां दिवंक पावचे ना. आमी फकत धर्म करतले आनी भाव भयणीनो आयज इग्रोज मातयेक
ही सजमणी मेळपाक एकदम गरजेची. कित्याक बाब म्हणून जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, आमी देवाचें उतर सजमता, तें उतर आमी पाळटा, तें उतर आमी करून ते एक जैतिवन जिवीत जियेता. आतां बाब म्हणून जो लोक देवाक ओकना, जेजूक ओकना, आजून पासून देवाच्या उतराची सजमना, ती आमकां पळोवन आतां आमचे जिवीत जिवन आशेतात. कशे भाशेन? कित्याक आमी आतां देवाचें उतर घेवन तें उतर तें जिवीत जिवंक पावत जाल्यार दुसऱ्या लोकांक आमी गवायकी दिता की देवाचें उतर सत म्हणून, देवाचें उतर खरेपणी आमकां एक जैतिवन जिवीत दिता म्हणून. भाव भयणीनो, जितली आमी देवाच्या उतरान चिपकून रावता, जितले आमी एक फांटे कहे जेजूचेर बावार दवरता, ताचे उतरान रिगून रावन तें उतर आमी पाळटा, आतां आमी एक देवाचें जिवीत जिवंक पावता, एक जैतिवन जिवीत जिवंक पावता, एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक पावता. आनी जेजू म्हणटा जी कोण ताका चिपकून रावतात ती आतां बरें फळां दितात, ती फळां दितात. आनी जी जे खांदे वो जी जे कितें म्हणटात ती आमी जेजू म्हणटा फांटे जे आतां बरे भाशेन फळां दिनात, ते आतां तो त्या फांट्यांक तो बेंगता. म्हणजे कितें? थोडे खांदे वो थोडे जे फांटे आहात ते आतां भाव भयणी न्हू फळां दितात, पूण जितली फळां दिवंक पावंक शकता ती फळां दिनात. म्हणटकच देवाचें उतर आमकां कितें करता? देवाचें उतर आमकां ती ते सगळे जे आमचे भितर कितें सारकें ना देवाचें तें नितळ करता, आनी आतां आमी खरेपणी फळां दिवंक पावता. म्हणटच भाव भयणी न्हू आमच्या जिवितांत जी फळां देवान आमकां येवजिल्यान दिवपाक, ही फळां आमी दिवंक पावंक जाय जाल्यार आमी जेजूक चिपकून रावया, ताच्या उतरान आमी रिगून रावया, तें उतर आमी पाळुया, तें उतर दिसपट्या जिवितांत करूंक आमी सुरवात करुया. आनी जितलें आमी तें उतर करता आनी तें उतर पाळटा आमी एक क्रिस्ती जिवीत जियेता, आमी ती फळां दिवंक पावता, आमी देवाक गवायकी दिता की खरेपणी ताचें उतर सत म्हूण, आनी देवाचें राज वाडोवंक आमी सुरवात करता. तर आयज खेरीत भाशेन आमी देवाच्या राज्यान आसा जाल्यार खरेपणी जेजूक आमी दाखवेल मानून घेतले जाल्यार आमी ते फांटे जाल्यार आमी आयस्तान देवाचें उतर शिकोंक, देवाचें उतर आयकोंक, देवाचें उतर पाळूंक आमी आयस्तान सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडूं येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरवंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.